पयलें एक आमचें रिएक्शन आसा की 31 डिसेंबर 2016 पर्यंत गोंयचे सगळे आर्थिक वेव्हार कॅशलेस करतले अशें श्री मनोहर पर्रीकर बाबान जाहीर केलें. तेज्या नंतर लगेच गोवा भाजपाचे राज्य पदाधिकारी तातूंत मुख्यमंत्री सुद्दां आसा ताणें उल्टें विधान केलें. गोंयच्या भाजप नेत्या मदीं मनोहर पर्रीकरा बद्दलचो विश्वास जो आसा आनी श्रद्धा ही कमी जायत चललेली आसा. कॅशलेस ट्रान्झॅक्शनाच्या बाबतींत वेळेच्या बाबतींत वाद आसा. केंद्र एक म्हणटा, राज्य एक म्हणटा आनी हें सरकार जें आसा सर्वसामान्य जनतेचें हीत चिंतपाचें चिंतणारें नासून पयशेवाले आनी जमीनदारांचें हीत सांबाळणारें मनोहर पर्रीकर आनी पार्सेकरांचें हें सरकार आसा. सगळे रिणां वाडयल्या आनी कितें त्या संख्ये कडेन जाल्यार 4 पटीन भाजपा सरकारान हो भ्रश्टाचार वाडयल्लो आसा. की आमी आमचें सरकार येतकूत आमी मंत्र्यांच्या संख्येन कपात करतले, कमी मंत्र्यांची संख्या जी आसा ती आमच्या सरकाराची आसतली. त्याच बरोबर विविध राज्य मंडळां बोर्ड आनी ह्यो सगळ्यो सोसायटी ज्यो ही सगळी कडेन अळमी कशी हें आसा उगवल्या तातूंत जवळ जवळ अर्द्याचेर ही सगळी संख्या हाडटली. ह्या बोर्डाची आनी हे राज्य मंडळाची संख्या जी आसा ती अर्द्याचेर हाडटले जेणे करून भ्रश्टाचार कंट्रोल करपाक एक मोठी मदत मेळटली. ह्या विमानतळाच्या संदर्भांत ज्यो नोकऱ्यो निर्माण जातल्यो तातूंत सेमी स्किल्ड आनी अनस्किल्ड नोकऱ्यो ज्यो आसा त्या गोंयच्याच युवकांक दिवपाक जाय अशी अट जी आसा आमी त्या प्राधिकरणांक घालतले. पयलें नांव आसा श्री पांडुरंग राऊत, डिचोली मतदारसंघाचे गोवा प्रजा पार्टीचे आनी युतीचे अशे उमेदवार म्हणून हांव आज तुमच्या समोर तांकां जाहीर करतां. श्यामबाई सातर्डेकर जे आसा हे कुडचडे मतदारसंघातल्यान गोवा सुरक्षा मंचाचे उमेदवार म्हणून, नंदन सावंत गोवा सुरक्षा मंचाचे म्हापशाचे उमेदवार म्हणून जाहीर.